देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक वय आयच्या दिसा जेजू आमकां सांगता तुमी कळवळ नाकात कंत करिनाकात ह्या संवसाराची कंत मनशाक देवातावन विंगड करता आनी आमच्या कुडीच्या गरजां वरवीं आमी देवातावन पयस वयता कुडीचेंच चिंता कुडीचेंच उलयता कुडी खातीर आमी जियेता पूण जेजू म्हणटा तुमी म्हजे खातीर जिया तुमी खंत करिनाकात तुमकां कितेंय ना जाल्यार खंत तुमी करिनाकात बगर हांव बापा कुशीक येता तुमकां एक निवास तयार करता जायतीं कुडां म्हज्या बापाच्या घरा आसात आणि परत तुमकां आपोवन व्हरूंक येता आनी म्हज्या सांगाता तुमी शाश्वत रितीन रावतात ते म्हज्या सांगाता तुमी रावचेंच व्हडलें भाग जावन आसा म्हणून जेजू क्रिस्त आमकां आज संतोष दिवची असलीं उतरां दिता वय सुदैवा प्रमाणे थंयसर एका चेडवाक एक चेडो पळोवन गेल्या उपरांत ताचें करार जाल्या उपरांत तो ताच्या गांवाक वयतलो आनी थंयसर ताका एक निवास तयार करतलो सोबीत एक घर तयार करतलो आनी ताच्या उपरांतच येवन त्या व्हंकलेक रावूंक तयार केल्ल्या त्या घरांत आपूण व्हरून ताचे थंय तो काजार जातलो तशेंच ते संगती विशांत जेजू आमकां सांगता जेजू म्हणटा हांवें तुमचे लागीं करार केला त्या रक्ता वरवीं हांवें तुमकां तुमचे लागीं करार केला आनी त्या त्या करारा वरवींच आज तुमकां हांवें मोलाक घेतलां आनी करार जावन हांव बापा लागीं पुनर्जीवन जावन बापा लागीं गेलां आनी बापा लागीं हांव गेल्ल्याचो उद्देश इतलोच जावन आसा तुका एक निवास तयार करूंक तुका स्वर्गा रावचें तसलें तें जिवीत तुका दिवंक वय आनी हांव परत फाटीं येतां आतां परत फाटीं येताना जेजू म्हणटा तूं एक व्हंकले बरी तयार जा तुका हांव थंयसर खंत करूंक सोडूना हांगासर बगर म्हज्या पवित्र आत्म्याक तुका दिलां वय भाव भयणीन आमकां पवित्र आत्म्याक दिलां इतलेच खातीर वाट सत आनी जिवीत म्हणल्यार त्या जेजूक जाणा जावंक आनी ताच्या सोबायेन आमी बरोवंक आज पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां कितें जाता पवित्र आत्म्या वरवीं ताची उतरांचें प्रकटण आमकां जाता आनी ताच्या उतराचें प्रकटण आमचे भितर जाताना एक व्हंकलेक कशें तयार जावन सुनगार येतात गी तशेंच आमच्या आत्मीक जिणेंत आमी सुनगार रावन ताची वाट पळोवन आमकां रावूंक जाता असलेच बरवशांत आमची जिणी जियोंक आमकां साध्य जाता आज आमची जिणी थंयसर खंतीची न्ही बगर बरवशाची जिणी जायचे म्हणून जेजू आमकां उलो मारून आसा जेजू आमकां आपोवन आसा ताच्या मोगान आमकां आपोवन आसा वय कशें होरे ताक राखून रावच्या व्हंकले बरी आमी ताका राखून रावचें कित्याक ताणें कितें सकट सांगलां तें खंडीत तो करता कित्याक देव विश्वासी जावन आसा तो पातयेणेचो देव जावन आसा आनी जें कितें तो सांगता तें सगळें येदोळ पर्यंत जालां प्रभाद्या मुखांतर बरयल्लें सगळें संपूर्ण जालां आनी जें कितें ताणें बसयलां तें सगळें आमच्या जिवितांत जाता तर त्या होरेताक आमी राखून रावया आमेन